हांव जायत्या म्हज्या कांतारांनी भायल्या लमाण्यांक घांट्यांक तासता देखून त्या भायल्याचो कोणाक पळय फायदो जाता ते म्हजेर बेजार जातात. आमचे गोंयकारूय संवसाराक शिपडल्यात, पूण आमी गोंयकार दुसऱ्याच्या गांवांनी वचोन रेपी मर्डरी किरमिया दारिनात. थंय वचोन शिस्त सांबाळून रावतात आनी नितळसाण सांबाळटात. पूण आतां गोंयांत चल्लां आतां कितें? थोडीं वर्सां फाटीं मडगांवां मोती दोंगरार तोरसादी सांपडलेल्यो आनी व्हडल्यो मारामारी जाल्ल्यो. थोडे म्हयने फाटीं रिबंदर चोडणा फेरी कुशीक गँग वॉर जावन एक मर्डर जाल्ली. थोडे दीस फाटीं सांताक्रूज एक गँग वॉर जावन थंयसर आनी एक मर्डर जाली. हालींच फोण्या गोवा डेरी सामकार कोणाचे गोमट्यार तोरसादी दवरून फोटो काडलेले. हे सगळें पळोवन 17 वर्सां फाटीं 2003 द किंग ऑफ द सेंच्युरीज श्री रोसफन्स हाणें दाखयल्लो आपलो 62 तियात्र आमी गोंयकार तुमी कोण ह्या तियात्राचो म्हाका उगडास आयलो. तर पळयल्यात ह्या तियात्राच्या काणयेंतल्या देखाव्यांतल्यान ताणें कितें दाखयल्लें. तें तियात्रांत एक नागापाल नांवाचो ओन गोंयकार मनीस आसता. तो आख्खें गोंय आपल्या ताब्यांत करूंक सोदता. ताका दिल्ली पासून इन्फ्लुएंस आसता आनी सगळ्यांक तो दुडवांनी विकते घेता. हांव एक रिटायर्ड ऑफिसर आसता. म्हजो पूत सारपांत म्हजो चून एक्टिविस्ट आनी तांकां एक कुड्डो पूत आसता. इतली शिकलेली आसतनाय दुडवांची आशिक ती ताची गुलाम जाता. ताच्या लागीन गोंय सांबाळूंक जो कट्टो उरता तो फकत हांव आनीक म्हज्या सांगाताक म्हजो कुड्डो नात. शेकींग हो नागापा गांवचो सारपांच जाता, MLA जाता आनी जेन्ना तो गोंयचो सीएम जावपाची स्वप्न स्वप्नता तेन्ना म्हजो कुड्डो नातू ताका जिवेशी मारता आनी म्हज्या लागीन प्रस्न करता. ग्रँडपा हांव हे कुड्डो जावन म्हज्यान गोंयचे पासो तितलें करूं येतात जाल्यार आमचे दोळे आसलेले गोंयकारांच्यान गोंय सांबाळूंक कित्याक जायना आनी हांव ताका साबार दिता. आमचें गोंय सांबाळतलो जाल्यार पयलें म्हणटात तें गोंयकारांच्या खासदारांनी गोंयचो मोग आसूंक जाय. हें गोंय आमची आवय, आमी तिचे पूत. खंयचेय कोनशांनी आमी आसूं, पूण जेन्ना ही आवय आमकां उलो मारता तेन्ना आमी तिच्या उदयाक आजेर जावंक जाय. पूण आमीच तिच्या तोंडाक गुड्डो मारून तिच्या आत पांयांक बांदून तिका लुटूंक लागले जाल्यार तिका राखतलो कोण? आनी हें अशेंच चल्लें जाल्यार एक दीस आमचे तरणाटे जागृत जातले. ते धाकटे धाकटे जोमे गुट्टेले, सपोट पट्ट्यो झोपड्यो लासूंक लागतले, हातियारां घेवन झुजतले, बॉम्ब घालतले. शेकी आसाम आनी गुजरातांत जाता तशें गोंयांत घडटलें आनी आमी आमचेच भुरग्यांक आमच्याच तरणाट्यांक टॅररिस्ट म्हणून भाचातले. तुमकां जाय अशें घडलेलें नाका तर गोंयकार म्हज्या बांदू आनी भयणांदो आमी एकवट करुया. सरकार जे आमचो चुकी करता त्यो चुकी सरकाराच्या तोंडार मारुया आनी सगळे एकवटान रावन ओन गोंयकारांक जाबाब दिवया आनी तांकां विचार करुया. हें गोंय रीत माणसुकेन आनी त्या त्या गांवची संस्कृताय सांबाळून कोणेय कोणाच्या गांवांत रावल्यार कोणूच कोणाक धांवडायना. आयज नीज गोंयकारांचो हक गोंयकारांक मेळो ना देखून रिव्होल्युशनरी गोवन्स एकठांय जाल्यात आनी आपलो उजो घेवन भायर सरल्यात. ह्या फुडें आनीकूय नीज गोंयचे बेकार भुरगे एकठांय जातले आनी असलेच आनीक जोमे घडटले. हांवेनूय ही चळवळ 7 वर्सां फाटीं म्हज्या कांतारांतल्यान चालू केल्ली. तर आयकात 7 वर्सां फाटीं हांवें म्हटलेले कांतार घांटियांचो कुपार. सात
सात वर्सां फाटीन विलयम दे कुडतोरीन ती यादी एक केलोलो आवयन केले पाप पुतान दिली जाप नावान बोरोयलोलो मोगोवा गोमंत विद्या निकेतन हॉलान एमएलए मावीन गुदी नाचा आतान एक बोरे घोडयाल दिवन मोजो सत्कार केलोलो ताणें मुटलेले आपल्या फाटल्या नांगोर घेवन हांव शेत पोसतलो ताणें उलयल्ले सोद जाले पूण तो बाबडो मरोन सोरगार गेलो लोकान कांतार मुणक लायले म्हाका आयकोन मावीन गुदी नांग जाले नाका हांवें तोंडार आपल्याक तासला म्हूण मावीन गुदीन रागान उठोन गेलोलो दुवारी नगर जाला कांटयांचो ओसरो तांकां मावीन गुदीन दिता आसरो हें हांवें कांतारान मुटलें तें ताका पडलें माल पयत कांताराचें निमित घेवन ताचे साताड्या गुंडा फाटल्यान येवन म्हजेशी झगडटाले कित्याक हांवें तोंडार मारले फाल ते इतले जाणा आनी हांव एकलो इतल्या नादाराक मोजा एकलो तेंकलो तो सायडान नाचलो तर म्हजी खोपची नाचली तांकां हांवूय ओगी रावंक ना सोद तोंडार मारूंक भियोंक ना फुडें सांगता हांवें कसले भायर काडले ते झाड ते म्हणटाले सांकवाडे गांठी सुबे सावन गुन्यांव ना मविनाचो उपरांत हांवें तांकां अशें सांगतकच आवाज बंद जालो तांचो सांकवाच्या गोंयकारांक एकठांयता गांठयांच्या झोंपड्यांक उजो हांव लायता मविनाक म्हजे फाटल्यान राव दी कुपार न्हय तो तांचो मविन गुदीन म्हणटा तो बरोच पोन्नो खांबो काँग्रेसीचो पूण परिकारान हुस्को मारल्या रोयता का वास येता चेराचो मविनाचे मोतीन गोडशें शिजता तो खूंय कोमळाच्यो पाकळ्यो मेजता देखून परिकारूय वास घेवंक भोंवता सुवारी नगराच्या गांडयांचो गोंयान पयलो हो इतिहास केला सांकवाळे भायलो गांठी सरपंच जाला मविना गुदीन गुट्टाळेचो आमदार आसताना गोंयांनी एक इतिहासांक रावता येवूय मिस्ता गांठयांक लेवता जुवारी नगर सुदरावूंक भोंवता एली ना ताचें आयकोन परिकार बुरशेला जुवारी नगर गांठयांक प्रोमीस केला थंयसर कोत्ता म्हूण जॉगींग पाक आनी गाडना जुवारी नगर खूंय नितळ कोत्तलो फ्लॅटां बांदून गांठयांक फ्लॅटांनी भोत्तलो तो खूंय मातांनी साळडानाची पुरी कोत्ता सोपणा गांठयांक रेशन कार्ड दिताले परिकारान फ्लॅटां दिवपाचोय प्लान केलो आरे हिटलरा तांकां फ्लॅटां तुज्या पांयच्या दुडवांनी बांदतलो सांकवाळे नीज गोंयकार ते बोब मात्ता उदक भिजली सारकी ना म्हूण रोडटा रस्त्यांक फोण पडल्या दांबोर मांयचो घोव घालतलो तुमी सांकवाळे केल्यार दिगंबर मोती दोंगरार कोत्तलो म्हापशा फ्रांसीस बिल्डिंगां बांदून थंयच्या गांठयांक फ्लॅटान भोत्तलो अशें करून एक एक आमदार उठ्ठलो आपआपल्या गांठयांक फ्लॅटांनी भोत्तलो कारण फ्लॅटां दिता त्या गांठयांचो वोट तांकां शासनांक उठ्ठलो तूं सांगता आपूण चोडटा ते पावडे मातांनी साळडानाचे आसले आवडे सांगता ताचो जो वावर आपूण वता म्हूण मुखार ताच्यांनी खंय आसलेले आवडे तूं ताचे कित्याक चोडो न्हय पावडे उगडास तर आड आसलो तो मोपा एरपोर्टार ताका जाय आसलेले गोंय ग्रीन पूण नाका आसले इल्लीगल मीन ता
ताका आजुना देव मानता कितले सरा पोडका गाड्यां फ्लेटां दिवंग सोल्ला मुकार आनी तुजेर आरंग दोरून मात्ता फार मातानी फोडी मारताना ताच्या जीबेक पूण कोर्यार मातानी तूं कोण तो सोगोड जाणान गोंयकार